हॅलो, तर आज आमच्याकडे येयलो आसा आयफोन 13 मिनी आणि हो फोन जाल्लो आसा कंप्लिटली डेड. कस्टमर सर्विस सेंटरान घेवन गेल्लो खंय, ताका सांगलें खंय तो मदरबोर्डाचो प्रॉब्लेम आनी तो फोन डेड आसा. हांवें मशिनाक कनेक्ट करून पयलो धपक्याक फोन चालू जालो. 0% रिमेनिंग दाखयताली आनी जी बॅटरी चार्ज जायनासलेली. सो हांवें टायम वेस्ट करनासतना कस्टमराक कॉल करून सांगलें, सर असो असो प्रॉब्लेम आसा बॅटरीचो. म्हटलें कोण सांगता मदरबोर्डाचो, खंय चल्लें तुका? म्हाका म्हणपालो सर्विस सेंटरान आपल्याक सांगला मदरबोर्डाचो प्रॉब्लेम आनी आपल्याक रिटर्न दिला म्हणपा लागलो फोन. हांवें म्हणलें सर कांयच टेन्शन घेवं नाका, हांव फोन करून दिता म्हटलें तुजो सारको. ओपन करून पयलो, सरप्रायझिंगली भितर जे आसलेले ते तुमी पळोवपाक शकता. ताका कोणें ऑलरेडी बॅटरी रिप्लेस केलेली आनी बॅटरीक बुरशापणाचें काम केलां, पण टेपी मारून दिल्ल्यो आहा सकयल्ल्या सायडीक. हेजो BMS कोणें मारपाक ट्राय केल्ली, कितें केल्लें म्हाका कांय खबर ना, तुमी पळोवपाक शकता. सो आमी टायम वेस्ट करनासतना बॅटरी ओपन केली, बॅटरी काडली आनी फूल आमी जे टेप बीन मारलेली ती काडून पयली. कोणें ताका ऑल्टरेशन करपाचें बॅटरीचें ट्राय केलेलें आसा, तुमी पळोवपाक शकता. कोणें ताका हें काम करून दिलेलें ऑलरेडी. सो हांव तुमकां सांगूंक सोदतां, हे हांव जे व्हिडियो काडटा ते स्पेशली तुमकां लागून काडटा, तुमकां रियलिटी कळपाक लागून. बाबा कोण कशें काम करून दिता, कितें करून दिता तें तुमकां कळपाक लागून हांव व्हिडियो काडटा. सो हांव म्हणटा तुमच्या कडेन मागता, हे व्हिडियो जाता तितले तुमी शेअर करा तुमच्या फ्रेंडा बरोबर. सो सगळ्यांक कळो न्ही हे फोटिंगपणाचीं कामां जाता म्हणून. आनी तुमी जे कोणा कडेन काम करून घेता ते जेन्युअन मनशा कडल्यान काम करून घेयात. पयशे मातशे सवाय मेळटा म्हणून तुमकां जी कोण कामां करून दिता पळय सवाय भितर ती करून घेवं नाका. अशें कामां करून दिता आनी तुमचो फोन पाड पडपाची शक्यता खूब आसता हितून. सो आमी टायम वेस्ट करनासतना ताका फूल तेजो फोनाक क्लीन करून ताका 100% जेन्युअन जी बॅटरी आसा ती घालून तेजो फोन रेडी करून दिलेलो आसा एट व्हेरी अफोर्डेबल आनी रिजनेबल प्रायस. जाता तितली ही रील शेअर करा आनी म्हाका फॉलो करा आनी स्टे ट्यून फॉर द नेक्स्ट व्हिडियो. थँक्यू.